The much-awaited signature project in Ponda and Vichand by late MLA Ravi Naik is nearly completed. The foundation stone was laid in 2014 and after that first contractor withdrew. The second contractor has completed nearly 90% of the building, including piping and fire safety works. PMC chairman and assistant engineer conducted an inspection and the project is expected to be inaugurated soon by Chief Minister Dr. Pramod Sawant. तेन्ना आज ह्या प्रोजेक्टाची एक 10% काम उरलां. एक 10% सुमार आमी काम तुमी बी पयलां आसतलें, आमी सगळ्याक फिरून आयल्या. ग्रावंड फ्लोर टू थर्ड फ्लोर सुद्दां आमी सगळ्याक भोंवून आयले. तेन्ना आमकां कळ्ळें की आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की 10% आमचें काम उरलां. तें बीन आमी बेगिना बेगीन म्हणजे एक एप्रील असो टार्गेट तेणी आमकां दिला की एप्रील लास्ट वीक म्हटल्यार एक इनोग्रेशन जावपाचे चान्सीस आसा म्हणून. बाकीची कनेक्शन जाली. हय, फायराची बी जाल्लें आसा. इलेक्ट्रिसिटी जालें न्ही, कन्सिडर जाला आनी फायराचें बीन सगळें इन्स्टॉलेशन जालां तेंचें आनी मुखार करपाचें. तो हॉलाक कित्याक तें आमी सगळे कावन्सिलर मिटींग आसतली, मिटिंगेक आमी सगळे कावन्सिलर बसून उलोवन मागीर ते मुखार मिटिंगेक थरयतले. कितलो खर्च येयलो ह्या प्रोजेक्टाक? साडे तीन कोटीचे ती सुद्धा आमकां एक हे दिला, म्हणजे अप्रुवल आयिल्लें आसा हे प्रोजेक्टाक. आनी बॅलन्स काम थोडें उरलां, एक 90 लॅक्साचें. तें जालें की मागीर आमचें कामूय बीन फिनिशींग हितून येतलें. एप्रील पर्यंत जातलें. एप्रील लास्ट वीक म्हटल्यार कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की एप्रील लास्ट वीक आमकां तें इनोग्रेशन करपाचें जातलें म्हणून चलून. आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री फाटीं आयिल्ले तेन्ना आमी तेंच्याकडे ही समस्या आमची सांगून घेतली. तेन्ना तेंच्यांनी एक फुडाकार घेवन बेगीन करुया म्हणून सांगलां आनी UD मिनिस्टराचें बी आमकां बरें सहकार्य मेळटा.